बाटली मागे ती हय. ना दोरी ना ओढून घेतली ना तू ओढून घेतली मेवळी हे किती का विचार मग तुकाच खंय तरी मेवळीच ती मागेली ती पण धरली म्हाका लिप वस वसान सॉरी बी घालून काय गे उलयता एक पाय उलोवपा ना तूं उलयत रावत न्हू तें तूं उलयत स्टार्ट वन स्टार्ट ही कोणची बाटली गेली तू सांगता न्हू सोडलो म्हणून आज कोणची बाटली गेली आतां पिना आयज हांव सोडलो सॉरी काय पिवपा ना शी सद्दा उठान कटकट्टू गेले बेजार येईल म्हाका सामको सदां सगळ्याकडे झगडत रावता किती सद्दा उठान काडपाक गेले थंय शिक तूं वसान तूं मोर रे म्हूण शी वसानी खंय मोरले जीव दी वसानी खंय वच चल जीव दी खंय वसानी पिड्यार गेल मागे तकली सामकी शी कोणा घातला फोणा घातलं सामकं लग्न जावन साम फोणा पडला सामकें शी बेजार हाडले हे दादल्याक वाज अशी कितली फाटी सांगपाचें कटकटशी पळयता न्ही तोंड घेवन कळना मातशें सुद्दां कळना लोकां आयकपा म्हाका पडटा हांव आयज हांव सॉरी पिवपा ना कितले फाट सांगू तुवें म्हाका सोर पेपाना ना आयज सोडलाय सॉरी हांव आयज हांव सॉरी पिना अशें कितल्या फाट सांगू तुवें म्हाका सोडलो म्हणून आतां ही खंयची बाटली येयली हांव सांगलो आतां पिवपा ना हांवें सोडलें आयज साकून आयज लास्ट म्हाजें हांव परत केन्ना सॉरी पिवपा ना तू शुडा लोक जा फोणा पडले हांव सामकें सांगलें म्हाका जायना म्हणून तरी जालें हांव सामकें फोणा पडलें शीट सगळ्यांक पिता हांव झगडी करता की लोक येता आपल्या दारा आमगे दारा येवन झगडो हें करता म्हणून उलयता म्हणून सांग लजे मारलं ते म्हणून खंय वच आनी जीव तरी दी रे म्हणून कळ्ळें तशें करून कळ्ळें हें म्हणलें स्टार्ट आहा तुमकां वयता शीट आसनाका सामकें राजा अशें पळय वता पिता लोकां कडेन आमकां झगडटा लोक आमगे दारा येता म्हणून विचारपाक हा पिता लजे मारले म्हणून खंय वच आनी जीव तरी दी रे मोर रे खंय वच आनी म्हणून कळ्ळें सांगलो जाल्यार फोनार पडलें म्हणून सामकें वसा लोकां थंय झगडटा लोक आमगे दारा येता झगडोवपा म्हाका विचारता लजे मारलो तुवें सामको वाज हाडलो तुवें सामको लज करून दवरला सामकी लग्न जावन फोणा पडली तुजे कडेन हांव सामको लजे मारून उडयलो तुवें सामकोच वसानी खंय जीव दी मोर वसानी खंय जीव दिल्यार तरी परवडटा आसलो लग्न जावन सामकेंच फोणा पडना म्हाका घे रायन वचनाका म्हाका घे जीव दी खंय वसानी जीव दी साम फोणा पडलो तुजे कडेन लग्न जावन हांव घेतलें थंय घेतो परतून घेतो तें हांव मागीर पळयता एकट्या उलय म्हाका तशें पळयता लॉजींग घातलें म्हणून कळ्ळें सेम बॅग बरें घेतलो सांग लजे मार तुवें लोकां कडेन दारा वचोन झगडपाचें लोक दारा येवन झगडटा हांगा लजे मारले म्हणून तकली तो डायरेक्ट सामकी आपल्या लजे मारले म्हणून तुझ्या लग्न जावन खरें फोनार पडलें सामकें म्हाका सांगलें जाल्यार जायनाका जालें असली जया काय शी खरें रे तुका मरे ओके मोर करून बरी रावता न्ही घरा अशें मागीर न्हू सामकी कितें जाता आनी थंय येतो हातून आनी तूं हांगा तूं येता हांगा बसता आनी तूं सामको हांगा वचता तूं येवन थंय बसता तूं बसनाका हांव येता येता कसो घेता कळ्ळें मागीर लोकां दारा वचोन थंय झगडटा लोक आमगे दारा येवन विचारपा येता कितली फाट सांगलें तुका अक्कल ना रे मातशी सुद्दां अक्कल ना खंय वचोन जीव दी मोर वसानी खंय कितली फाट सांगपाचें सुदरवपा ना मनीस हांव आसा पिवपा ना सॉरी सोडलो कितली फाट सांग तुवें सोड म्हणून यो पळय रे तुजी तशें पळय रे अवतार पळय रे तुगेलो अवतार आसले तुका कसलो आसले रे तूं तूं पिता पिता आनी आमकां सुद्दां फोनान घातलें तें घरा पिवन पिवन आमकां सुद्दां फोणाक घातला लोकां कडेन तोंड दाखोवपा जाल्यार लज दिसता तेच घेता लोकां कडेन तोंड सुद्दां दाखोवपा जाल्यार लज दिसता म्हणून आनी तेच उलय मुगो आनी अशें करून मागीर वचपा कळ्ळें मागीर तशें मदीं तें वचता तेंगे कळ्ळें तूं लोकां कडेन तोंड सुद्दां दाखोवपा लज दिसता अशें म्हणून
दोशे पयऱ्या अवतार पयऱ्या तुगेलो कितें करून घेतले तर लोकां फुडें वचपा तोंड दवरचें लज करून दवरला सामकी लोकां फुडें वचपाचें जवडपाचें लोक विचारपा येता हांगा लज करून दवरला अशें वाज येयला सामको कितें म्हणून ओगीच पुढे लज करून दवरला वाज येयल म्हाका सामको शे वाज हाडले ह्या दादल्यान मरले खंय वसांनी कित्याक रावला खंय वसांनी मरले जीव दी सामको सेम कोर्स ना जाल्यार मर म्हणून असं तुझ्या खरें म्हाज्यान तर जायना म्हणून तुज्या वांगडा संवसार ना ना म्हाज्यान तर जायना म्हणून तुज्या वांगडा संवसार करपाक कळ्ळें तें घे कळ्ळें लायला घे पळय शिवम म्हणून हांव तसो रावतलो कळ्ळें आवाज म्हटले पळय कळ्ळें ना संवसार हे खरें तुज्या वांगडा संवसाराक वाट लायना म्हटलें तें म्हटलेलें ना पयलीं ना कोणा म्हाज्यान जायना फुड्या संवसार करपाक सा फोंडा घालून दवरला शे लग्न जावन सा फोंडा पडलेशें दिसता म्हाका सांगलेलें म्हाका जायना म्हणून तू उलय मातशी उलय जायना हे फुड्यान दीस काडपाक तशें ना ना तकलेन शीत घेवता म्हाकाच वचून जीव दिवसो दिसता अशें म्हणून खंय वचून जीव दिवसो जाला बेजार येयलो सामको कितें म्हणून सद्द काडपाचें उठून मटण घे शी खंय वचून जीव दिला तरी बरो आसलेलो ना तशें न्हू खरें हें कितें म्हणलें तें पळय हांव लग्न जावन इसपडे हांव फोनान पडलें तें घे मुगो पळय इतलोच घे लग्न जावन सामकी फोनान पडलें थंय वेस्ट्रा जालें हांव अशें दिसता म्हाकाच वचून जीव दिवसो दिसता असो जालो अशें म्हणटा तुका हांव वेचून अशें करता कळ्ळें आनी सकाळचें लक्ष दिता तशें चाकू घेता म्हाका खंय वचून जीव दिवसो जाला तें घे हाल दिसांनी तेची फाटचो कट घे हा तेगे फाट दिसपा उदक हांव येयलें हसनाका ना सामकी या तें सामकें रागानूच हें पळय स्टॉप चाकू कट हांव पळोवपाक उरता कॉन्टेक्ट स्टार्ट घ्या तू हांव तेच्यान भायर सरत येता आमी काय पळोवपा ना आसनाका पिताला पिता न्ही हा कितले सांगपा तुका जाय सर जाय थँक्यू फ्रेंड फुल व्हिडिओ पळयलो म्हणून आणि जर तुमकां हो व्हिडिओ जर बरो दिसलो जाल्यार लायक करा
शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा.